नमस्कार तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आयज आमी पेडण्या मतदारसंघात आयिल्ले आसा आनी पेडण्या मतदारसंघात येवपाचो मुखेल विशय तो म्हणजे हांगा चालू आशिल्लो हांगचो ज्वलंत विशय. तो म्हणजे हांगा 1977 वर्साक पेडण्या मतदारसंघ एससी समाजा खातीर रिजर्व केलो आनीक तेन्नाच्यान आतां मेरेन म्हणजे फुडल्या वर्साक म्हणजे 2027 ह्या गजालीक आतां जवळ जवळ 50 वर्सां पुराय जातलीं. हांगा एससी समाजांतलोच कोण तरी उमेदवार म्हणून इलेक्शनाक उबो रावपाक शकता अशे तरेन हो एससी समाजा खातीर पेडण्या मतदारसंघ रिजर्व केल्लो आसा. हांगा 2011चो जर सेन्सस आमी पळयत जाल्यार 4.89% एससी समाज आसा. ह्या समाजा खातीर हो रिजर्व केल्लो. पुणून जर आमी कांय वर्सां फाटलो डेटा काडून पळयत जाल्यार आमकां पेडण्या मतदारसंघांतलो स्थानीक खंयच उमेदवार म्हणून ही निवडणूक लडिल्लो दिश्टी पडना किंवा उमेदवार म्हणून हांगा निवडून आयिल्लो दिश्टी पडना. ह्या विशया कडेन आमी हांगच्या स्थानिका कडेन उलयतले, तांचे विचार तशेंच पेडण्या मतदारसंघांत आशिल्ले हेर विशयांचेर आमी तांचे कडेन चर्चा करतले, तांची मतां जाणून घेतले. तुमी जोडून रावात, पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. प्रकाश बाब, जशें हांवें तुमचे कडेन उलयलो आतां इतलो वेळ की पेडणे मतदारसंघ जो आसा तो फाटले 1977 रिजर्वड आसा आनी फुडल्या 2027 ह्या गजालीक आतां 50 वर्सां खूश जातले. म्हणून आमी हांगा एक ग्राउंड रिपोर्ट करता की हांगचे लोक ह्या निर्णयाचेर खुश आसा काय. ह्या निर्णयाचेर खुश ना. आणि इतली वर्सां पेडणेकाराक कित्याक हो हे प्रश्न पडटा. येवन आतां भायर आनी भायर रिजर्व करपाक ना आसा पण करिना. हे आमकां खंय लोक ते रिजर्व करून करून आमकां पेडणेकारांक खंयतले त्रास जातले. त्यासाठी तुमी हो बदलपाचो ही सरकाराक आमची कळकळीची विनंती. म्हाका दिसता अशें की रिजर्वेशन आसा हे कंटिन्यू 50 वर्सां जायत येयली, तेव्हा ते चेंज जावंक जाय. कारण चेंज जाल्या शिवाय आमचो पेडण्याचें डेव्हलपमेंट जावचें ना. कारण जो आमकां आज मागासवर्गीय म्हणून दिल्लो मतदारसंघ, पण मागासवर्गीय आसान सुद्दां जाय तसो आज खंय निधी मेळना. निधी मेळना त्या कारणान खुबसो असो डेव्हलपमेंट अजून पर्यंत जावंक ना आसा. खरें म्हणजे ह्या 50 वर्सान आमचो रिजर्वेशनाचो जर कितें खरो उपयोग जावंक जाय तो तसो आमच्या पेडणेकारां खातीर जावंक ना. दॅट एक्चुअली इट इज अ दुर्दैव आमचें म्हणपाक हरकत ना. आतां जावंक ना कित्याक, पयली गोश्ट खंयची गोश्ट घडटाना जो नेता आसता, जो एक कितें तरी फुडें व्हरता, तो एक हे आसता म्हणजे सरकारी दरबारी किंवा ताचो कॉन्स्टिट्युन्सी प्रमाणे एक आमचो एक आमदार म्हणटा, ह्यो जर बरो आसत, तो लोकल आसत जाल्यार ताचेर इफेक्ट घडटा. ताका ते गांवांतले, त्या वाड्या वयले, त्या प्रदेशाच्या सगळ्यांची एक तरेची वळख आसता. जमीन म्हणा, एनवायरमेंट म्हणा, सगळ्या बाबतींत शेजारी कशा आसात ह्या सगळ्या गोश्टी ताका खबर आसता. आनी ते एक्चुअली लॅप्सीस आसल्यामुळे हेसर ते जाय तशें लक्ष कोणी दिवंक ना अशें म्हाका तरी दिसता. ना, हांगासर आमी कांय खूश काय ना. एट प्रेझेंट सिट्युएशनान सारकें इतकें बरें ना हांगासर पळोवंक अशें जाल्यार. आमी जशें आतां गोंयचो हेर वाठार जो पळयतात आमी, पेडण्या लागून म्हापश्यां आसात किंवा त्या सायडीच्यान बिचोले आसात, सो थंय जसो डेव्हलपमेंट जाता तसो डेव्हलपमेंट पेडण्या जाता ना, जायना हांगासर तितलो डेव्हलपमेंट हांगासर पेडण्या. ते भितर हांगासर हें आहा न्हू, कितें म्हणटा तें मार्केट आहा न्हू, तर ती हे रस्तो मातसो उणो आहा. उदरगत आमकां पेडण्या जाल्या ती इतकेच, बाकी सगळे आमकां उदरगतीचे काय लागना. आमच्या पेडण्या म्हालान जे आमच्या ते हॉस्पिटल आहा मेन, आयकोन घे, हॉस्पिटल ते जर आमकां जाले काय ना जाल्यार आमकां जाणटे आमकां भितर कांय तरी सॅटिस्फाय जातले. स्वता कोणें शीक पडलो हय डॉक्टराक दाखयले, तो पयलीं थंय वच म्हणटा, खंय ह्या हॉस्पिटलाक थंय वच, केस पेपर कर, सगळे कर जाल्यार एखाद्रे कोणा जास्त ह्या आहा जाल्यार तो डायरेक्ट बांबोळे वच म्हणटात ते. आमकां हे हॉस्पिटल करून त्या हॉस्पिटलाचो आमकां जाणट्यांक गरिबांक मेल्या उपरांत फायदो हो आमकां मेन. आनी बाकीचो विकासाचो आमकां फक्त जाय आतां हॉस्पिटल खंयच्या जाणट्यांक. आतां आमकां कांय आतां आदार नासलेले आमी माणूस भावान आतां दिवस काडटा आमी. आनी शीक पडल्या उपरांत बांबोळे वयतलो कोण आमचे बरोबर, भुरग्यांची लग्नां केलीं आमी, ताका मनीस जावं बरोबर. हें आतां लागीं जाल्यार आतां बरें पडटा न्हू. विकास आमकां तो मेन म्हणजे जास्तीत जास्त त्या हेका सांगपा जाय तुमी कोणाक आमचो हो आमचो बाप
मंत्री विश्वेश राणे आणि आमचो मुख्यमंत्री इतक्यात तेणी आमकां गरिबांक आमकां हो विकास मेन करून दिवपाचो खंयचो हॉस्पिटलाचो म्हाका आनी इतर आमकां तेका आनी आमकां इतर विकासाचो आमकां काही पडलेला ना. एक म्हणजे आमी लोकां कडेन उलयताले हांगा आनी लोकां कडेन तेन्ना तांणी म्हटलें की तुवें जें हॉस्पिटल आसा तें बांदलें खरें पुणून तें सुरू केलें ना आनी आयज उठसूट काडटात आनी GMCन धाडटात. हें एक रिजन आसा की भायलो आमदार आशिल्ल्यान ताका हांगची बाबा स्थानीक कितें जी गरज आसा ती ताका भाजना आनी ताका लागून ताका म्हत्व ताचें कळना. कारण हे जो स्थानिक आमदार असले आसात बघ, 2 आमदार आहात. 2 आमदार आसा आनी जी बिल्डींग बांदलेली आहा ती लक्ष्मीकांत पार्सेकर आसताना ती इमारत बांदली. ती इमारत बांदली आणि आज त्याचं होय तसं डेव्हलपमेंट आहे. कितकी वर्षां तरी ती समाजाला बंदिस्तच रावली इमारत. आणि लोकांनी जेव्हा बोवाळ केलो, मोठमोठो समाजाला मोर्चो काढलो, आम्ही असलो त्यावेळी त्या मोर्चात. त्या मोर्चो काढलो म्हणटकच एक तात्पुरती म्हणून त्याची एक सुरुवात केली त्या हॉस्पिटलाची. पण अजून होय तशी समाजाला थंय कांयच डेव्हलपमेंट जावंक ना. सगळी मशिनरी आमी सगळी हाडटलो म्हणून ते आमकां सांगतात, पण अजून मशिनरी ना आणि कांयच ना. जी पयली आसा तशेंच ते आसा. म्हणून स्थानिक आमदारान जर समाजाला एक काहीतरी पुढाकार घेऊन जर केले जाल्यार आज ते बऱ्या हिनी चालू जावंक जाय आसले. पण प्रत्येक गोष्टी समाजाला थंय ॲडमीट केल्या उपरांत प्रत्येक वेळी म्हापसा आणि पणजे सगळ्या पेशंटांक धाडले जातात. त्याच्यासाठी स्थानिक आमदारान जास्तीत जास्त प्रयत्न करूंक जाय. तसो तितलो प्रयत्न हेजून जायना ना. हांव एक सद्या आमी एग्जाम्पल घेवया. मारवाडी लोक हांगा येवन धंदो करतात. कित्याक करतात? आपलो डेव्हलपमेंट जावपाक आनी आपल्या गांवांतलो आपल्या पावण्या पैका जाता. सेम वे हांगा जाला पेडण्यान स्पेशली. कित्याक हे जे येयल्यात जे भायरसून हे धंदो करूंक कशेच येयल्यात. स्वताचो तेंच्यांनी फायदो केला, स्वताचो विकास केला. पण आमच्या पेडणेकराचो जो विकास आहा तो तेंच्यांनी कधी विचारच करूंक ना. कित्याक दॅट इज नॉट देअर मोटो. तेंचो मोटो आसा आपण कसो व्हडलो जातलो. हेच सांगता. हे परत एकदां म्हणटा हांव दुर्दैवी. आयज आमी ताका लागून खरें म्हणजे शोशीत आसात. अंतर्गत उरता ती हीच उरता. ते जर आसतना ताका ते आसतना पयलीं आसतना ती केल्यात न्हू हॉस्पिटल हे पार्शेकरान ते हाडले. पार्शेकर तेच्या उपरांत 2दा पडलो तो. तेचे हॉस्पिटल पार्शेकरान हाडून ते तशेंच रावले. आता खंयच्या आमदारान करूचे, ह्या आमदारान करूचे काय तेंच्यांनी करूचे ते तुमी बघूचे. ते आमचे कडेन काय जातले. आमकां इतकेंच जाय की तो विकास म्हणजे मेन जालना आतां हॉस्पिटल जाया. स्वता मी दिसता तुका मी रडला सारको हय. हेणी सांगला बायले हय चल घेवन. माझे 3 दीस गेले. तसंच मी तुका तुझी माझी फॅमिली आज बरी असली म्हणून माझी बायल सारकी जावन तुका रेडकराच्या हॉस्पिटलान घरा पावलो. ह्याच गव्हर्मेंटचं हॉस्पिटल हाडून आमकां तो फायदो काय? ते आदले आमदार गेले ते गेले हेचे फुडें करतले ते नाका. आदींच ना पयलीं जावंक जाया. म्हणजे गव्हर्नमेंट हॉस्पिटल आसून सुद्दां पेडण्यान तुमकां प्रायवेटान वचचें पडटा. वचचें पडटा. गव्हर्मेंट आसून ताका न्ही आमी गेल्ले आहा. म्हाजे कडेन फायली आहा. आतां ह्या तेचा रशाद फारीक केल्ला आमचे कडेन आसा म्हाजे कडेन. मेन कितें दितालो गेले काय ऑफिसांत पयशे बाबूआन चोवकार. ताका खूब लोक मानता. हें आतांचे हांव सांगना आनी हांव नको. म्हाकाय 2 जिलिनो तेणी दिले फ्री. हांव मिटिंगेक वता पणजे तेच्या वांगडा बशीन. आमचे धारगोचे बशी 4 वतात. आमी धारगोकार धारगो पंचायत म्हाका आनी कांय ना आमकां. आनी हांव शिकोंक ना. शिकोंक गेल्ली भावान म्हाजें नांव काडलां म्हणून हांव उरलें. आनी पेडणे आतां नवीन तोणे येवपाक जाय दिसता तुमकां? जाय ते येना. आमचें कितें घेवन वयतात काय आमी कितें दितल्यो. आमकां कितें मागता तें दिलें काय जालें. इतकेंच आनी कांय ना. मागता तें दिवं. एक चेडो 15 जाल्लो आहा म्हाजो नातू. ताका आमी काम पळयता. 15 जाला आनी कामाक वयता म्हापश्या. सो कामां बीन मेळनात हांगा लोकांक? ना कामां लायना. आल्लेकारान सगल्यो फोटी मारल्या. ऑफिसांत राव नाका तो पळोवंक हांव विसरलो. हांव गेलीं चेडवाचें नांव काडटा म्हणून हाची ऑफिसांत या. ते म्हाका म्हणाले चेडवाचें नांव काडटा. 7 हाले पळय 7 तें नांव काडटा म्हणाले. तें नांव काडटा म्हणटू हांवें ताका गायन सोडली. म्हणलें तूं कित्याक गेला हांगा? अंजुनचें तूं सैरो म्हाजो सांगला आमी म्हापशान धाडलेलें. तूं म्हणल्यार तेचें धरूं नाका. आनी ताका घेवन हांवें ताका गाई सोडली ऑफिसांत. ऑफिस काडून जालें. तिच्या काम नांव काडूंक गावचें ना. कुपान वयलें नांव काडलें. तांदूळ बंद, पेट्रोल बंद, कितें दीत तें बंद तेणी. आनी कुपान आल्लेकारा कडेन आयलें. तो ऑफिसान आहा न्हू आमचो धारगोकार. जेवणां वाडली दिवले दिले. ताकाय 4 उतरां सांगली ऑफिसांत. जेवणां वाडले दिवले दिले. किरिस्तांचे 2 दिवले आसतात. जेवणां केदी 4 म्हणलें जेवणां आसतात लग्नाक. म्हणटकूच हें म्हणलें नांव पळय कितें तें. घरा कडेन हांव घरा कडेन येयना तुज्या. मतां घालून घरा कडेन येयलंय ना. मागोंक येयलंय ना.
एक आमी जर स्थिती पळोवपाक गेली जाल्यार आमी पेडण्या मतदारसंघ पुर्तुगेज येवच्या पयलीं किंवा जेन्ना गोंय मुक्त जावच्या पयलीं म्हणन हांव जी स्थिती आशिल्ली की गोंयान गोंयकारांनी केन्नाच राज्य केलें ना, तशी स्थिती खंय तरी पेडणेची जाल्या, पेडणे मतदारसंघात जाल्या की मतदारसंघ आसून पेडणेकारांनी केन्ना पेडणे मतदारसंघाचेर राज्य केलें ना. कशें आसा आतांचो MLA आहा तो खंय तरी कमी पडला. जे आमचे मुद्दे विधानसभेन मांडपाक जाय आसले प्रॉपरली ते खंय तरी मांडपाक तो फेल्युअर आसा. ते कशें आहा जे प्रेजेंटेशन करपाक जाय आसलें विधानसभेन ते फंड आसा तो हाडपाक जाय आसलो. हे रिजर्वेशन म्हणजे रिजर्वेशन पेडणे कित्याक आसता तर ते अपग्रेड जावपाक जाय पेडणे म्हणून ते रिजर्वेशन ताका फंडूच खबर ना कशें कितें करपाचें ते खबर ना. जे मुद्दे मांडपाक जाय ते मांडूकूच ना आनी हेच्या खातीर पेडणे आमचे फाटी पडलेले आसा. ते कोण तरी बरो एज्युकेटेड मनीस आसलेलो जाल्यार बऱ्या तरेन ते प्रेजेंटेशन करून तो फंड हाडटलो आसलो आनी खंय तरी आयज कळया मोठे प्रोजेक्ट येयले तेचो कितलो आमच्या पेडणेकारांक फायदो जाला हे गजाली सुद्दां लक्षांत घेवपाक जाय. आनी तुमी सांगता इन्फ्रास्ट्रक्चर जर तो पयलीं जावंक ना की मोपा पयलीं येयलो आनी आतां पळयल्यात तुमी रोडाची कशी वाट लायला हायवेची ते तशें नासता. आयज तूं 1:30 नाल्यार 12:30 तुमी येयत जाल्यार वाज्या येतले अक्षर धारगळच्यान ते आमच्या मोपा जंक्शना मेरेन वचपाक रोड आहा पळय थंय निस्तें ट्राफीक जाम आसता. मागीर आयज ट्युरिस्ट सुद्दां येताना 4 वरां पयलीं येता म्हणजे ते सुद्दां तांकां स्टडी जाल्लेली आहा. मागीर हे गजाली पयलीं जावपाक जाय आसले. हे फ्लायओव्हराचें आतां काम चालू आहा पळय ते पयलीं गजाली जावन मागीर मोपा जावपाक जाय. ते पेडणे तालुक्याचे स्थानिक जर आसा जाल्यार आनीक बरें न्हू, स्थानिकच जावं अशें आमकां उमेद. कित्याक खंय ना खंय सारके प्रश्न सोडोवंक मेळटा न्हू, त्यामुळे आमकां आनी फुडें कितें करतलो ह्या विशय त्या खातीर आमी सरकारान हेचेर विचार करपाचो आनी हे बदलपाचें. आमचो पेडण्यांतलोच जर येयलो ताका कितें सांगूंक शकता हांव न्हू. पेडण्यांतलो येत ना काय कितें सांगतलो. पेडण्यांतल्याक आमचे कोण काडूकूच कबूल ना. ना हांगा जो लिडर करपाक कोणूच ट्राय करना. हांगा एक लिडर करून हांगाच्याच हेका तिकीट दिली जाल्यार बरें जातलें आसलें, पूण हांगा कोण तेचो विचारच करिना. आनी हांगा कितें आसा आतां हे सगळो पयशाचो खेळ, पयशा शिवाय कितें जायना. मतां बितां ही सगळो विशय तुमकां खबर आहा. त्या खातीर हांगा एक कोणें बरो सपोर्ट करून बऱ्या हांगाच्याक हाडलो तर आनी बरें जातलें. मागीर सगळो व्यवहार जाता तो पयसो घेवनच जाता. जे धंदे चालू आसत ते सगळे पैसे असले धंदे असले चालू जायनात ना असत. त्याच्यासाठी समजा काहीतरी प्रयत्न जावंक जायो असा आणि काय आणि त्याच्यासाठी जर कसलो समाजला व्यवहार ह्या केलो कोणी जर पुढे सरलो तर त्याच्यावर सरकारकडून दबाव हाडलो जाता आणि दबाव हाडल्या कारणाने लोक सगळे शांतपणे सगळं समजावून घेतात. कॉन्स्टिट्युशनाच्या प्रमाणे एका स्टेटीन भितर एक SC मतदारसंघ आसप हो गरजेचो सक्तीचो. जंय SC समाजाचे वोट चड आसात किंवा जंय पर्सेंटेज चड आसात. तशें आमी पळोवपाक गेले जाल्यार पेडण्या 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे 4%कून वयर आमकां SC समाज पळोवपाक मेळटा जो भायर खंयच ना, म्हणजे हेर मतदारसंघांनी ना. सो हाज्या खातीर पेडण्या हो मतदारसंघ SC म्हणून रिजर्व जालो. हाज्या खातीर बाकीचे जे समाजाचे लोक हांगा पेडण्या मतदारसंघात आशिल्ले तांचेर खंय तरी अन्याय जाला अशें दिसता तुमकां? कित्याक फाटलीं 50 वर्सां हो रिजर्व उरप म्हणजे खूब व्हडलो अन्याय जालो. कित्याक अन्याय जालो म्हणटा जर आयची जी परिस्थिती पळयता हेचें कारण कितें आसा हे जर ओपन असलेले जनरल असलेले डेफिनेटली आमचो पेडण्याचो कोण तरी बरो एक उमेदवार जातलो आसलो, पेडण्यासाठी कितें बरें करतलो आसलो. आयज जे आमी खंय तरी एक सकल येयला ते कारणच ते आसा कित्याक हे भायले आपल्या फायद्यासाठी येयलेले. हांव तुमकां एक सादें सिंपल एक कॅल्क्युलेशन सांगता, म्हणजे सादें एग्जाम्पल. तुमी म्हटलें 4% आमचे मतदारसंघ त्या टायमाचेर आसले, बरी खबर. ह्या 4% हितूसून खंयच्या ह्या 50 वर्साच्या काळात खंयच्या आसत आसूं हांव ते 4 आसूं की 10 आसूं नो प्रॉब्लेम, पण ह्या 10%च्या लोकांक ह्यो जो उमेदवार निवडून येयलो तो त्यांच्या समाजाचोच आसतलो. तेंच्यांनी खंयचो असो एक वाडो, कित्याक आमचे अशे वाडे आसात पेडण्यान म्हणटात ते कशे आसा हरिजनांचे वाडे आसा, एक चांबार वस्ती म्हणून आसता, एक सगळे अशे आसा. इट इज कॉमन एवरीवेर. ह्या खंयच्या वस्तीचे वेल डेव्हलपमेंट दाखयला, तेंची बऱ्यांत बरी घरां आसात, तांकां नळाचें उदक 24 तास, गार्डन अशें कितें अशें केलां की ह्या हे जे उमेदवार जे निवडून गेले तेंच्यांनी दाखोवन दिवचे. हांव कितें सांगता
हे इतल्या कमी प्रमाणातल्या लोकांक जेन्ना ते डेव्हलप करू शकनात तर ते बाकीच्या लोकांक कसो करू शकतले हो प्रश्नचिन्ह आसा. म्हणून म्हजो सुद्दां मना पासून सांगता, जर हे रिजर्वेशन हैसरले आमच्या पेडण्याचे काडत जाल्यार पयलीं भायले लोक पयलीं येवचे ना, वीच इज अ व्हेरी गूड थिंग म्हाका दिसता. कित्याक आमकां मेळूंक जाय, आमचो आसूंक जाय. जर यदा कदाचित फाल्यां इलेक्शन दिसता म्हाका लडपाचें, हांव लडटलो आनी तर जनरली हांव लडूं शकता, तिका बंधनकारक ना न्ही. खरें म्हणजे इवन आतां हैसरले जे बरेचशे उमेदवार तुमी पयले आसतले, फोंडेसून येयल्या खंयसून अख्ख्या गोंयसून येयल्यात, ते आपापल्या गांवांनी डेव्हलप तेची खरें जर गरज आसा तेंच्या स्वताच्या गांवांनी करूंक जाय आसले उमेदवारी. कित्याक ते हांगा जर इन्वेस्ट करूंक शकता जाल्यार वाय नॉट एट देअर प्लेसीस. म्हणजे खंय तरी स्वार्थ आहा, खंय तरी फायदो पेडण्यान ताका दिसता. कारण पयलींच्या जे डेप्युटीज म्हणा आनी आमदार हेंच्यांनी आपली बॉल्सां भरून आज ते एकदम व्हडले दिग्गज जालेले आसात, तांकां ते दिसता आसतले. सो लायक अ बिझनेस म्हणून ते हांगा येतात. जशें आमी खंय तरी टुराक वयता विजिटींग, जशी विजा काडून जेन्ना वयतात भोंवपाक, तशें हे भोंवपाक येतात, आपले सादोवपाचो प्रयत्न करतात, सादयतात आनी वयतात. तो तसो तर तेंचेर अन्याय जाल्लो जा. कित्याक डेव्हलपमेंट जेव्हा जाता लोकांचे समज आज सुशिक्षित लोक जात, भयंकर लोक असा हय त्याच्यासाठी कांयच प्रयत्न हे जायना ना. त्याच्यासाठी एक जरी 4% ते जरी असले तरी त्यासाठी बाकी इतर जे लोक असत ते इतर लोकांसून समजला आजचे युवक समजला हे उमेदवार म्हणून निवडून येऊंक जाय असत. हे मोठो प्रश्न असा. कारण काय आज 50 वर्सां आमी ताच बघतो. ह्याच्यासाठी चळवळ जायना ना. किती आमकां ह्यो जर चेंज जावंक जायो ह्यो मतदारसंघ, तर हय चळवळ उबी रावंक जाय. कोणें समजला कोर्टात जावंक जाय, त्यासाठी कोणच प्रयत्न करतात ना. म्हणजे ह्या स्थिती खातीर पेडणेकारच जबाबदार आसा अशें म्हणटा तुमी? हय पेडणेकारच जबाबदार आहा न्हय. कारण जेव्हा मोठी जेव्हा चळवळ जातली की आमकां समजला मतदारसंघ ह्यो चेंज करा म्हणून, तेव्हा खरी चळवळ जातली, तेव्हाच ह्यो मतदारसंघ त्यासाठी सध्या आमचेच युवक समजला ते शांत आहात. कोण त्यासाठी फुडाकार घेवन प्रयत्न करना ना. इलेक्शनाचो आमकां व्हडले आमकां भितरलो नेटवर्क मोठाचें ना. खंयचे हे आतां कोण रावता, आमी करूंक सोदता एक निमाणे जाता खंयचे भलतेच. तशें आज सगळो जर गांव जाय तुका कॅन्डिडेट आमचो कोणूय आमकां एक काडुया, सगळ्या तेंच्यांनी ठरोवंक जाय न्हू. तें एका दोगान उलयलें म्हणून तें जावचें ना. तें ताका 10-50 मिटींग घेवन ते मिटींगेन करूं कोणाक निवडून काडुया तो. जशें आमी सुरवातेक सांगिल्लें 1977 हो मतदारसंघ म्हणजेच पेडण्या मतदारसंघ रिझर्व जाल्लो आनी ह्या गजालीक आतां 2027 म्हणजेच फुडल्या वर्साक 50 वर्सां पुराय जातात. आयज पुराय दीस आमी पेडण्या मतदारसंघात भोंवले, हांगच्या कांय लोकां कडेन आमी भासाभास केली, ह्या विशयाचेर तांचे विचार जाणून घेतले, तांची मतां जाणून घेतली. हो मतदारसंघ आसा तो रिझर्वूच उरतलो हो प्रश्न आसाच आनी ह्याच प्रश्नाचेर आमी हांगा थांबतात. तुमी पळयत रावा द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.